नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयांत एक विशय खूब मोठो गाजता आनी तो विशय म्हणजे भोमाचो विशय. भोमाच्या गांवांसून जो रस्तो वयता त्या रस्त्याचें एक्सपान्शन आनी त्या रस्त्याचें एक्सपान्शन केल्याच्या नंतर ज्या पद्दतीन गांव डिस्ट्रॉय जातलो पळय तो लोकांक कसोच नाका. आनी त्या लोकांचे स्थानीक लोकांचें म्हणणें आसा की आमकां हें एक्सपान्शन नाका, आमकां जाय तो बायपास आनी सरकारान आमचें आयकूंक जाय आनी हो गांव वांटूंक जाय आनी बायपास काडूंक जाय, हें लोकांचें म्हणणें आसा. जी चळवळ जें आंदोलन भोमा चालू आसा तितूंतले एक म्हत्वाचे घटक बाब संजय नायक हे आज आमच्या बरोबर आसात. आयज आमी तेंचें आमच्या स्टुडियोंत स्वागत करता. संजय बाब, एक म्हाका सांगात, ज्या पद्दतीन भोमान आंदोलन चालू जालां, एक्सपान्शन जें आहा रस्त्याचें ताका विरोध चल्ला आनी लोक सांगता की बायपास जाय आमकां म्हणून. हो नेमको विशय कितें आनी समजा एक्सपान्शन जालें जाल्यार तें थंय नेमकें जातलें कितें? सर, आंदोलन म्हटलें जाल्यार हें आंदोलन सुरू जालें, हे आंदोलनाक बायपास कित्याक लोक मागता? जेन्ना लोक भायर सरले आनी थंय आंदोलनाक म्हणल्यार एक आपले कितें तरी मागणें घेवन सरकारा कडेन वयता तेन्ना सरकारान हेजेर विचार करपाचो आसा. बाबा हें मागता कितें? एक सायडीन सगळें जायना, तेजेर चर्चा जावची पडटा. आयज पर्यंत 3.5 वर्सां जालीं. तुमी पळयलां आसतलें रस्त्यार येयल्या जाणटी, ST, OBC, हे बारीक समाजाचे जाणट्यापर्यंत आनी सगळे ST आनी OBC हो बारीक घटक जे गांवांत कितलींशींच वर्सां रावतालो तेंचे जे लायव्हलीहूड आसा, आतां सरकार म्हणटा आमी हें वाचयतले, तें वाचयतले आनी हें वाचयतले, तें वाचयतले. प्रश्न हे वाचयतलो आनी ते वाचयतलेचेर ना. जेन्ना तो ते गांवांक डिवायड करून हायवे वयतलो, तुमी जर पळयले आसत आख्खे फूल गोंयान तुमी भोमा गांवाचेर जर नजर मारली आसत तुमकां कळोन चुकतले बाकीचे जे गांव तुमी बायपास काडले आनी तो भोमाचो गांव, हितून जमीन आसमानाचो फरक आसतलो तुमकां. आनी तो आख्खे गोंयभर लोकांनी जाणवला. आयज ह्या आंदोलनान आमी एक बरी गोश्ट केली, डेव्हलपमेंट जाय म्हणटा लोक. आतां सरकार म्हणटा कितें, डेव्हलपमेंटाचे एगेन्स्ट येता. डेव्हलपमेंटूय जावपाक जाय गोंयचो, पूण तो कशा रितीन जावपाक जाय हे ताजें उदाहरण. बाबा आमचेर अत्याचार कशे जाता हे भोमकारांनी आख्खे गोंयभर घरान प्रत्येकाच्या घरान ही गोश्ट पावयल्ली आसा. म्हणजे लोकांचें म्हणणें आसा आमकां डेव्हलपमेंट जाय पूण टोटल डिस्ट्रक्शन करून आमकां डेव्हलपमेंट नाका. आतां तो रस्तो जेन्ना वायडनींग करून जावं तूं कितें कसोय भितरल्यान जेन्ना गांवांतल्यान येता, आयज तुमी पळयलां आसतलें खंयच्याच भायले स्टेटीन सोडून दी, हांव भायले स्टेटीचें उलयना, पूण गोंयच्या तो आक्षे म्हण, शिरदोना म्हण आनी खंय प्रत्येक जाग्यांचेर तो बायपास काडलो गेल्लो आसा. आनी आयज जर हे BJP सरकार म्हणजे गडकरी सराच्या हातीन ही नॅशनल हायवेची जर हें पडल्या चावी जाल्यार तेजे श्रेय आमकां वयता भोमकारांक, गर्वान सांगूंक सोदता. पण एक गजाल म्हाका सांगात, आतां आज पर्यंत तुमी सांगतात की फाटली 2-2.5 वर्सां हें सगळें चालू आसा. 2.5 वर्सां चालू आसा. सरकार दरबारी तुमी वेगवेगळ्या पद्दतीन सांगल्यात, सरकाराक सांगलें पण तुमच्या कडेन सरकार डिस्कस करपाक तयार ना. करपाकूच तयार ना. हें जालां. हेजें कारण एकूच जाता की सरकारान जें कितें कर्म केलां तें म्हणजे विरुद्ध दिशेन केल्लें आसा. जेन्ना आन्सर नासता मनशाक पळय, समोरचो मनीस जेन्ना तुका क्वेश्चन करता आनी तेजे आन्सर जर तुका नासत जाल्यार तो पळवाट काडटा आपली. म्हणजे भानगडीचें कितें आसा जाल्यार पळवाट काडची पडटा. आतां आमी जें मांडटा आमचें म्हणणें एक आसा, आमी कितें तुमचे कडेन मागता पळय तें खरेंच जर गरजेचें आसा आनी हातूंत तथ्य आसा जाल्यार तेतून दिवप, आनी जें आमकां हासील जावपाचेंच ना आनी जें आमी म्हणजे सामकें ना तेंच मागता जाल्यार गोष्ट वेगळी आसा. पण आतां एक सांगात म्हाका, तुमचें एक समजा सरकार आयकना, तुमी निवडून दिल्लो तुमचो आमदार आसा तो तुमचें आयकना? आतां तुमकां सांगतले जाल्यार आमदाराचें सांगतलो जाल्यार तुका सांगता. एक टायम आसलो जेन्ना 12 तो ते हितून प्रियोळ गांवांत भितर सरलो पळय तेन्ना तो पयलो म्हाज्या दारान सरलो तेन्ना तो होच विशय घेवन तो म्हाजे कडेन येयलो. आपूण ते बायपासाचेर झगडटलो म्हणून. आनी तेजो मॅनिफेस्टो आसलो पळय तितूनय तेणें पयलो जर प्रश्न तुवें पळयलो जाल्यार तो बायपासाचो आसतलो. जो बायपास करून आमकां आतां दिसलें कितें हो निवडून येयल्लो आसा तेन्ना आतां खंय तरी. आनी जे टायमाचेर काँग्रेस सरकार आसलो त्या टायमार कितें जालें, विल्बर स्मिथ म्हणून एक कंपनी आसली तेणें तो गुगला वयल्यान सर्वे केलो.
आतां जो CM सांगता पळय 2007सून तो हें चालू जावन येयल्लो आसा म्हणून तेजेर आमी फुडें वयता म्हणून, जाल्यार ते विल्बर स्मिथान त्या टायमाचेर जो पळय काडलेलो न्हू तेणें थंय चूक केली. कितें तेणें ग्रावंड रियलिटी पळयली ना. जेन्ना गुगला वयल्यान जेन्ना काडटा तेन्ना तुका त्यो सगळ्यो गोश्टी येयना. आतां एक गोश्ट त्या टायमार जाली, काँग्रेस सरकार सत्ता करता आसतना एक आसलें तेंचें, तांकां दुसरे कोण कितें सांगता पळय तेजें आयकोपाची एक मानसिकता तेंची आसली आयकतले म्हणून. आतां ते कशें जावं तेजेर हांव उलयना, हांव राजकारणाचेर उलयना. आजचें सरकार तुमचे आयकपाचे मानसिकतेन ना. आयचो सरकार असो जाला की आयज तुमी गोंयांत पळयलें जाल्यार जेन्ना सगळे तरांचेर जेन्ना लोकांक न्याय मेळना, जेन्ना कोर्टान बसून वयतलो तुका न्याय मेळपाची गॅरंटी ना. कित्याक गॅरंटी ना हांव कित्याक म्हणटा, एक्चुअली कोर्टाचेर उलोवपाक आमकां रायट ना, कित्याक कोर्ट हो सर्वश्रेश्ठ आनी गोंयकार जर जगोन उरले जाल्यार ते कोर्टाचेर उरतले. कित्याक आमी सामान्य लोक जे आसा पळय भाटकाराच्या जमनींनी जगपी लोक मॅक्झिमम गोंयान जर पळयले आनी मुणकार, आनी जेन्ना आमकां तेजे वयलो जेन्ना विश्वास वयता तेन्ना आमी विचारान पडटा आयज आमचें गोंय आमच्या हातीन उरतलें काय आमी आयज गुलाम जावपाच्या वाटेर परते येयल्या, परते आमकां गुलामगिरीच्यान मुक्त जावपा खातीर मोठें आंदोलन करचें पडटलें काय कितें, हे विचारान आयज गोंयकार सकलोलो आसा. सदांच कितें आसता, जेन्ना खंयची दुसरी बाजू लडपा सारकी बाजू आसता पळय तेन्ना सगळे एकी कडेन रावचें पडटा. हो विशय जेन्ना तयार जाला, सरकार तुमचें आयकना, तुमचो आमदार तुमचें आयकना, अधिकारी तुमचें आयकना, कोणूच आयकना, अशा टायमार तुमचे गांवांतले लोक एकी कडेन आसा तुमी. आयज सर तुवें आमकां म्हाका हांगा पोवन एक संदी दिली, कित्याक म्हाका एक खूब मनान खतखत्तालें. कित्याक जे विधान केलें हेणें गडकरी सरान हांगा जेन्ना स्टोन बसोवपाक येयल्लो, तो फातर बसोवपाक येयल्लो तेन्ना एक म्हाका दिसतालें खंय तरी ज्या पद्दतीन तेजे नॉर्म्स घातले गेले 2002 सर. हे एक तुवें आयकलां आसतलें 71 भाशा उलयता, 71 आमी जमनी काडल्यो, 71 आमी हें केलें, 71 आमी तें केलें आनी हे लोकांक गुलाम करून दवरले. हेजो अर्थ असो जालो ना. जर तर तुमी 71 भाटकारां कडल्यान जमनी ह्यो घेतल्या जाल्यार आमी गुलाम जावचे पडले ना. जे लोक ST OBC हो समाज बारीक घटक जे सगळी कुळाकार म्हण आमी कितें कश्ट करताले थंय शेतां करताले, हे सगळे खंय तरी गुलाम आसा अशें म्हाका दिसूंक लागलां. आतां 71ची गोश्ट उलयता जाल्यार 2002 वाजपेयी सरकारान हो नॅशनल हायवे काडलो. हेज्या पयलीं काय नॅशनल हायवेज नासले. जेन्ना वाजपेयी सरकार येयलो तेन्ना हे नॅशनल हायवे फूल गोंयभर आपूण विणटलो हेजी हें करून तेणें नॉर्म्स घातले तेका. तेजी दूरदृश्टी फुडें आसली, कित्याक तेकाय खबर आसली जेन्ना बारीक लोक जेन्ना ह्या हितून येतलो तेन्ना तेंकाय खंय तरी न्याय मेळपाक जाय. तेणें कितलेशेच नॉर्म्स अशे आसा जे नॉर्म्स तेंच्याच सरकारान घातलेले, ते नॉर्म्स आयज पांया पोंदाक घालून हो सरकार फुडें वचोंक लागला. 71ची भाशा जर उलयता जाल्यार 2002 घातलेल्या नॉर्म्सा प्रमाणे हांव सांगता बोमा गांवांत भितर सरता आसतना तुमी ते नॉर्म्स पाळ्या काय कितें. आतां तुमच्या मार्फत एक सदांच हांव सांगात येयला, पूण आनी एकदां सांगता आनी गडकरी सरा पर्यंतूय पावा सारकें हे विधान करता. जे जाग्यार तुमी म्हणटा जो गांव आसा त्या गांवांतल्यान तो वचोंक शकना, कित्याक त्या गांवान धार्मीक स्थळां आसता, लोकेलिटीज आसता, गोरवां आसता, जनावरां आसता, ती हेवटेन तेवटेन धांवता, केन्ना सभा जाता, ज्या जाग्यार शाळा आसता थंय भुरगीं हेवटेन तेवटेन धांवंक शकता. तुमी जर पळयलें आमच्या हितून गांवांत जाल्यार आमच्या वाटेक 5 देवस्थानां सामकी रस्त्याक तेकोन आसा. पयलीं येता आमची सती देवी, ती सामकी रस्त्याक तेकोन आसा. तेज्या उपरांत येता आमची शाळा, बारीक भुरगे शिकता पळय ती शाळा, देवळापासून शाळा सगळे तेकोन येता. तेज्या बरोबर तेकोन येता म्हादेवाचें देवूळ, तेज्या बरोबर येता आमच्या सातेरीचें देवूळ, तेज्या ऑपोजीट सायडीन येता आमची तळी देवाची, तेज्या भायर येता आमचो नारायण देव. आतां आमचो कालो म्हणजे गोंयांत सामको फेमस असो कालो, जेन्ना तो रस्तो त्या हितून 10 मिटराचो जावं 20 मिटराचो बसून क्रॉस जर जालो जाल्यार सातेरी आनी नारायण देव हेजे मदले दोगूय भाव भयणाचें नातें जें आसा आनी तेजो आमी कालो म्हणून मनयता. आयज ह्या माध्यमांतल्यान म्हज्या गोंयच्या आमच्या भोम बांदवांक हांव एक सांगूंक शकता, आयज प्रत्येक गोश्ट आमी तुमच्या पर्यंत तळाक पावयल्ली आसा. आयज आमचें गोंय कित्याक फाटीं उरलां,
आयज आमचोच भाव आपल्याच भावाक वळखना, आपलोच गांव भाव आपल्याच गांव भावाक वळखना. ही गोश्ट प्रत्येक गांवांत हेणी करून दवरलेली आसा. प्रत्येक आमदारान हे धडे शिकून दिले. राजकारण येयलें म्हणटकूच राजकारण 15 दिसांनी सोंपपाक जाय. हे राजकारणाचे वारें 5 वर्सां व्हांवंक लागता. त्या कारणान आयज खंय तरी गांवचे लोक एकठांय येयना. आयज कितें जालां, आमी झगडटा. प्रश्न घरांचो आनी हेजो ना, आयज अस्तित्वाचो आसा. जे फुडें येणारो काळ आमकां भोगचो पडटलो, आमच्या भुरग्यांक कितें दवरतले आमी हेजो विचार जर केलो जाल्यार हो आमी गांव राखचो पडटलो. प्रश्न आसा पळय ते गांवच्या अस्तित्वाचो, गांव राखपाचो. एक मातशी क्लॅरिटी दिता आसतना एक गजाल सांगा. समजा ह्या रस्त्याचें एक्सपान्शन जालें जाल्यार गांवांतलें कितें कितें नश्ट जावंक शकता? आतां पळय, एक म्हणजे आमची धार्मीक कितें आसा पळय ती पयलीं नश्ट जाली. ती सगळ्यांकूच खबर आसा. पळय, जेन्ना आमी देवाक पांयां पडटा, देव देव करून मानता, आनी तुमकां एक तुमी नमूद केलें जाल्यार आख्खे गोंयांत जर पळयलें महादेव सातेरीचें स्थळ तुका खंयच मेळचें ना. कोणें म्हाका सांगचें एका स्थळान महादेव सातेरी नारायणदेव हे बसलेले आसा ते खंयच म्हाका गोंयांत दाखयचे. आमचे फुडें डेव्हलपमेंट जालें ना. ह्या कारणान आमी मातशे फाटीं उरले. जाल्यार आमचें जितली पळय म्हत्व मंगेशी आनी म्हाड्डोळा आसा पळय, जितले लोक ट्युरिस्ट थंय येता तेज्या पेक्षा चड लोक बोमा गांवांत येतले आसले महादेव आनी सातेरी. आयज तुवें तर आमची रयण पळयली जाल्यार 400-500 वर्सां काय तेज्या पयलीं कितले तरी पुर्वजांचे पयलीं ती थंय येयल्ली ही पसून आमकां खबर ना. आयज हे जी भाशा करता ती ते आसा तुमी पळयलें मेजरमेंट काडटा आसतना समोर आमची जी देवीची हे आसा तेज्या समोर ते पायलींग करपाचें आसा, खांबो काडपाचें. जेन्ना पायलींग जातली तेन्ना तुमी चिंतात थंय कितें जातलें तें. हांव तें वायट उलयना, कित्याक ते शब्द म्हाजे कडल्यान येवंक जायना. आनी जेन्ना हो नॅशनल हायवे ते हितूंतल्यान येता जाल्यार तुमी ते एक्झिस्टींग रोडाचेर घालता जाल्यार 30 मिटर एका सायडीन मेळटा जाल्यार 30 मिटर दुसऱ्या सायडीन, 25 एका सायडीन मेळटा 25 एका सायडीन. हो नॉर्म्स आसा. आमी फक्त देवाचें आमचें थंय आसा म्हूण आमी तोंड धापून इनजस्टीस करूंक मेळना. तरी आसा तोंड धापून उबी राहा. वायडनींग म्हणून तुमी नोटिफिकेशन काडलें. वायडनींग काडटा आसतना आयज कितले तरी 2.5 वर्सांनी आनी गडकरी सर येता आनी एक कॉमेंट करता की आमी आयज एलिवेटेड करता. सर, आयज सगळे प्रोसेस कंप्लीट जालो, सगळो EI रिपोर्ट म्हण सगळ्यो गोश्टी ज्यो कायदेशीर जावचे पडटा. नॅशनल हायवे हो सादो सुद्दां नासता. तेका सगळे नॉर्म्स पाळचे पडटात. ते सगळी काला फायल तयार जाल्या उपरांत ती फायल तयार जावन वयर गेल्या उपरांत तेजे एस्टिमेट जावचो पडटा. एस्टिमेट जाल्या उपरांत ते पयशे सँक्शन जाता. आयज तुमी बोमाच्या बाबतींत पयशे जाल्यार दोळे धापून गडकरी सरान पयशे पास करून दिल्ले आसा. हेंच आमचें दुर्दैव व्हडलें. हालींच गडकरी गोंयांत येयल्लो तेन्ना गडकरीन हें सांगलेलें आसा ओल्ड गोवा टू बोमा पर्यंत हे एका पयशे सँक्शन केल्या म्हणून. हें आतांच सांगलेलें आसा. तेणें विधान केलो की आमी ऑलरेडी पयशे सँक्शन केला. 22 तारखेक केन्ना तरी जाला दिसता म्हाका ते. 22 तारखेक विधान करता जुवारी पुलाचेर गडकरी सर की आपणे इतले पयशे सँक्शन केले गोंया खातीर. आनी काला फायलीन जे नोटिफिकेशन आसा तेजे आयज नोटिस्यो सर्व जाता कोल्ले गांवांत. तुमकां हे येयला म्हणून एवॉर्ड जे डिक्लेअर जाल्या पळय, एवॉर्डाची कॉपी आयच्या दिसाक सर्व जाता. जाय जाल्यार तुमकां हांव मोबायलार म्हाज्या दाखयता. विज्युअल्स आसा. आतां तुमी सांगा म्हाका ही इलिगलिटी हय की ना? जे पयशे पयले पास जाता आनी एवॉर्ड मागीर वयता. बोमकारांक पयले एवॉर्ड पास जाता, खोर्लेकारांक मागीर जाता. एक स्ट्रेच तसोच उरला नोटिफाय करपाचो, दुसरो स्ट्रेच ऑलरेडी एक खांबो फाटलो सोडला, फुडल्या खांब्याचे एक्विजिशन प्रोसेस कंप्लीट केला. अजून फुडलो जो प्रोसेस आसा तो कंप्लीटूच जावना. पूण गडकरी सर वयल्यान पयशे पास करता. म्हणजे पयशे पयलीं येता, पयशे पयले एवॉर्ड मागीर येता. पूण एक गजाल म्हाका सांगात. आतां पळयात, लोकांचो पूर्ण विरोध आसा. लोक हांगासर विरोध करता. हे लोकांचे कांयच आयकना. आमकां जाय ते पद्दतीन आमी वयतले. म्हाका एक सांगात, ही जर भुमिका सरकारान दवरली जाल्यार बोमाचे लोक नेमके कितें करतले? आतां पळय, हो विशय जो आसा तो प्रत्येक घराघरान गोंयच्या पावल्लो आसा. प्रत्येक NGO कडेन पावल्लो आसा. प्रत्येक जो विरोधी पार्टीचो जावं खंयचे टॅक्सी संघटना जावं आनी खंयचे जे तरेन आमकां प्रेम मेळ्ळा एक BJP सरकारांचे 33 आमदारांचो सोडून आनी जे पळय तेंचे अंधभक्त जाल्ले आसा तांकां जे अंधभक्तांक आयज सांगूंक सोदता, गोंय हें सर्वश्रेश्ठ. गोंय हें आमचें. गोंय हें बारीक लोकांचें. गोंय गोंयकारांचें. गोंय हें BJP सरकार जावं काँग्रेस सरकार जावं बाकीचे कोण आसा पळय तेंचें न्हू. म्हणजे गोंय हें आमचें. गोंय हें आमचें.
पार्ट्यो ह्यो आमी तयार केल्ले, आमी मत मारता म्हणून ह्यो पार्ट्यो. म्हणजे पार्टी आणि सरकार हे सेकंडरी, गोंय जगोंक जाय. आयज जर जे मत मारणारे लोक आसा जेणी पट्टी बांदल्या अंधभक्तांनी, ती पट्टी काढून जर पयशा जाल्यार तुमकां कळोन चुकतले. आयज 75-25 तत्वाचेर जे पयशे वयल्यान सँक्शन जावन कोठ्यांनी येता, तेजी म्हारगायेक सामोरे जावपाक हे लोकांक सफर जावचे पडटा. आयज बारीक समाज मरता. आयज म्हारगाय खंय पावल्या, हेजें कारण कितें? इतले पयशे कोटी सँक्शन केले तितले, तेजो इफेक्ट आयज कितें जाला तुमी पळयतले. एक बारीक स्कूटर कार जर त्या हायवे वयल्यान गेलो, आयज स्कूटर अर्द्या वाटेक दवरून तेका घरा वयचो पडटा. कित्याक ती इतली उदक वयर भरलेलें आसता, गाडयो झूम करून तेचेर हे मारता. हायवे म्हणल्यार कितल्या फावटी करपाचो आसता सर? एकदां हायवे केलो म्हणल्यार तो रिपेर परत करपाचो नासता. आयज तुम्ही पळयता आसतले प्रत्येक हायवेचेर आयज बंद करून परते काम चल्लेलें आसा. गोंयांतलो डेव्हलपमेंट हो तेंचो डेव्हलपमेंट त्याच पद्दतीन चल्ला. आमी सदां म्हणटा की गोंय हें बारीकशें. गडकरी सांगता 35,000 कोटींचो डेव्हलपमेंट म्हणटा, कोण सांगता 40,000 कोटींचो डेव्हलपमेंट. 365 दीस हांगासर डेव्हलपमेंट, आनी तो डेव्हलपमेंट असो चल्लेलो आसा की सर्वसामान्य मनशाक धरून डेव्हलपमेंट चलोंक ना. तो सामान्य मनशाक कुशीक दवरून डेव्हलपमेंट जाल्ला. आता एक गजाल म्हाका सांगात, तुमचो मागणी आहा पळय ते बायपास जावंक जाय म्हणून. हे प्रोजेक्ट दवरला पळय तो करपाचो ना. बरें, म्हाका एक सांगा, असो कोणाचो आग्रह आसा की हांगाच्यानूच वचोंक जाय? बरें, ताका कितें फायदो आहा हितून? ताका खबर आसतलें. आयज गडकरी सराक जेन्ना ऑपोजिशन लिडर आमचो विजय सरदेसाय बाब थंय गेलो, विरयटून थंय मांडलें, प्रत्येक मनशांनी 2-3 जाणांनी आनीक बरे मनीस तेजे कडेन पावले, जे बरे मागपी. तेंची नांवां घेयना कित्याक ते आनी एक्सपोज जावंक नाका, कित्याक हे रोखडे तेंच्या फाटल्यान लागता. सो ते जेन्ना गडकरी सरा कडेन गेले आनी जेन्ना विशय येयलो, गडकरी सराक मान्य आसा, पूण हे जे रुलींग पार्टी आसा, आमच्या आयकतले काय रुलींग पार्टीचे भायले आमदार येवन 4-4, 5-5 जाण पयर तेणें टॉन्ट मारलो. तुमी आयकलां आसतलें. तेणी जागे घेवन दवरल्या. ऑटोमॅटिकली हांव सांगूंक शकता, कित्याक आमचे दोंगर थंय कशे विकले आनी कितें केल्या. ऑलरेडी दोंगर हेणी घशान घातले दुसऱ्यांच्या. जेन्ना 18 मिटराचो रस्तो थंय येतलो तेन्नाच ते डेव्हलप जातले. हेज्याच कारणान तो रस्तो तांकां थंयच जाय. बाकीचे आमदार वचोन गडकरीक कित्याक सांगता नाल्यार भोवमानूच रस्तो, हांकां इंट्रस्ट कितें? म्हणजे हांच्यो प्रॉपर्टी आसा, हांच्यो प्रॉपर्टी आसा म्हणून गांव काबार करप आमी, म्हणून असो तेजो अर्थ जाता. आतां म्हाका एक सांगात, बाकीचे हांव समजूं शकता, मुख्यमंत्र्याचे समजू शकता, बाकीचे मंत्री आसा, आमदार आसा, तांचे समजू शकता. पूण तुमचो जो आमदार आनी मंत्री आसा पळय, तो तुमच्या बरोबर कित्याक रावना? कारण तुमी निवडून दिला तेका. आता पयले दिसाकसून तो मंत्री आमच्या बरोबर एकूय दीस तुका दिसलो ना. हेजोच कितें आसलो, तेका कितें तेजेर बेनिफीट आसतलो. कितें आसा, प्रत्येक बायपास जो गोंयान काडला पळय, तुमी पळयला आसतले, प्रत्येक गांवांचो आमदार हो पयलो रावचो पडटा. पंचायती पयली रावची पडटा. आयज आमी पंचायतीक पळयता, येवन फोर्स करता, पूण पंचायत खंय तरी दुसऱ्याच सायडीन वागता. आसा म्हणटा ते आमी तुमच्या बरोबर, पूण एक्चुअली हे जे पळय आंदोलन चल्ला तेजो भाग कोणे घेवप आसता? सरपंचान आनी ते निवडून दिल्ले जे आमी पंच आसा पळय, तेणी पंचायतीची मोठी जबाबदारी. पंच हे कितें हेजी गुलाम जावपाचे नासता आमदाराचे, हे गांवचो विकास आनी गांव राखपा खातीर आमी निवडून दिल्या. पंचायती ह्यो स्वायत्त संस्था आसा पळय, त्यो सारक्यो आसपाक जाय. आतां हांगासर एक विशय आसा, तुमकां लागता ती पूर्णपणान तुमची पंचायत लागता. पूर्ण सगळे वार्ड आसा पळय तितके पंच थंयसर आसता. तुमचो सरपंच थंय आसता. तुमची पंचायत, तुमचे सरपंच, तुमचे पंच तुमच्या बरोबर ना. सर, आता तेणी जेन्ना सांगता, तुमी आयकला आसा, अडेज वर्सांक आमी डिमांड पास करीत आसा ग्रामसभेक. येयल्ल्या हेका अनअपोज डिमांड पास जाता, आमकां बायपास जाय म्हणून. हे आमकां येयल्ल्या फावटी हे सांगता की आमी ते वयर धाडला, परते तेजें उत्तर येयना म्हणून. जर उत्तर येयना जाल्यार हेका जबाब दिवपाक फुडली वाटचाल कोणें करप? लोकांनी करप काय ती पंचायतीन ठरप? बाबा हे जर आमकां हें दिना हेजे आन्सर, जाल्यार हे खंय तरी चुकले आसतले. तेन्ना आमी फुडें रावतले लोकां बरोबर आनी ते आंदोलनाक साथ दितले म्हणून. आयज पर्यंत आंदोलनाचे भाग हो आमीच घेतलो लोकांनी, पंचायतीन आनी आमदारान कित्याक घेतलो ना? जर तर आयज बायपास जावंक जाय आसलो जाल्यार ते मागणे घेवन वचपी कोण आसूंक जाय आसलो? आमदार आसूंक जाय आसलो. जेन्ना 3 अलायनमेंट जेन्ना जाता, आयज गडकरी जर वयल्यान पास करता, गडकरी सरान पळोवपाक जाय आसलें बाबा आपणा कडेन 3 अलायनमेंट येयल्ले काय ना. चीफ इंजिनियराक प्रेसिडेंटान लेटर केले, आमचे कडेन प्रूफ आसा न्हू म्हणून उलयता.
प्रत्येक गोष्ट आमी थंय पर्यंत पावयली. जेन्ना चीफ इंजिनियर उत्तम पार्सेकराक वयल्यानच्यान हें येयलें की हेजो रिपोर्ट दी म्हणून, तेणें कित्याक रिपोर्ट दिलो ना? रिपोर्टूच दिवंक ना. तुवें सांगचे आसलें, आमदारान आपणाक सांगलें म्हणून होच रस्तो घाल वन सायडेड. वयर तुजे कडेन येयल्यार दाखय म्हाका. म्हणजे सगळे सरकारा पासून तुमच्या आमदारा पासून पंचायती पर्यंत सगळे आमकां काबार करपाक, गांव काबार करपाक आनी गांव काबार करपाक. आतां हेजेर वक्रदृश्टी हे लोकांची कित्याक आसा? इतले थंय देवस्थान आसा, हें आसा तें आसा, सगळे गांवचो गांव नश्ट जाता. फाल्यां जर ते सायडीच्यान गेले जाल्यार येणारे सकयल कोण उरतले तांकां पसून बुडपाची शक्यता, हें तें अनेक समस्या आसा. आमच्या गांवांत येवन पयल्या कितलेशेच वाटो आसा, ते गाडी घेवन कशे वयतले? हायवे गेल्याच्या नंतर थंयच्यान ताजो फायदो कोणाच्या जमनीक बी जावपाचो आसा 100%. 36 प्लॉट, हांव परत सांगता, 36 प्लॉट जे जाल्ले आसा पळय इलिगल प्लॉट, आजून पर्यंत ताका वाट ना, कांय ना. आनी तितून 4 प्लॉट दाखयता. NHI म्हणून जो रस्तो दाखयता पयलींचो बायपास काडलेलो, तितून 4 प्लॉट दाखयता ते. आनी तोय कोण आसा तेजी सविस्तर खबर तांकां आसा. तुमचे हितूंतलोच भितरलोच मनीस जर ही इलिगलिटी करूंक लागलो आनी ताका साथ जर हे आमदार दिवंक लागले जाल्यार सामान्य लोकांक आनी ते गांवांत रावपी लोकांक गांव काबार जाता तो हात वयर करून कोण तरी भायले येतले आनी 36 प्लॉट करतले थंय आनी ते दोंगर विकतले आनी ते दोंगर आनी ते 36 प्लॉटा खातीर आमचो आख्खो गांव काबार करप. इतली 400 वर्सां जगोन येयल्लो हें आमी राखोंक पळयता, आमची कल्चर राखोंक पळयता, तो गांव काबार करून हेंचे हे प्लॉटांक लागून दिवचो आमी. म्हणजे हो शेकडो वर्सांचो गांव कोणी तरी एक दोंगर विकत घेतला, कोणी तरी 36 प्लॉट मारल्या, ताका लागून हो गांव काबार करपाक आतां शेतांतल्यान जर काडलो आनी शेतां सगळीं आमची आनी आमी जर सांगता शेतांतल्यान काड म्हणून, तूं ते अलायनमेंट काडलेले वयरूच धाडिना, हेजें कारण कितें? कोण करता ओपोज? दाखयचो आमकां कोण करता ओपोज तुका. तुवें तें नाका म्हटलें पळय, तेजो ओपोज कोण करता तें तूं हाडून फुडें दाखय न्हू. तुवें हांगा कित्याक घातलो? तूं सांगता आमकां वयरूय ओपोज करता सकयल, पूण तें कोण करता तें दाखय न्हू तूं आमकां. आमी आतां कित्याक रस्त्यार जर तर आमी हे रस्त्यार येवन रडटा आतां 3 वर्सां जालीं जाल्यार ते लोक येवन सांगतले आसले बाबा आमकां विरोध आहा म्हण तेजेर. दाखय दोनी सायडींनी विरोध आसा, दोनी सायडींनी बायपास काडपाक मेळटा. जर तो काडूकच मेळनासलो जाल्यार गोश्ट वेगळी आसली. आमकां आंदोलन आमी कितें पिशें ना न्हू रस्त्यार येवन नाचपाक. म्हणजे ऑप्शन आसा काडटलो जाल्यार दोशी वटेनच्यान ऑप्शन आसा, काडलेली आसा. आतां दुसरो एक भाग आसा, ग्रामीण भागांत जेन्ना शिक्षीत भुरगे आसता पळयात न्ही, शिकलेले भुरगे आसता, तेन्ना ते भुरगे गांवा बरोबर रावतात, खरें आसा तेज्या बरोबर रावतात आनी आपलो जो कितें अजेंडा आसा पळय तो फुडें घेवन वयता गांव राखपाचो. आतां तुमच्या गांवांतलो भुरगो यूथ आसा पळय तो हांगासर भितून येना. आयज कशें जालां जाणा सर, ज्या तरेन आयज जाणटे लोक आमचे भायर सरले तांकां भिरांत ना कोणाची. कित्याक सांग पळया, तांकां नोकऱ्यो नाका. दुसरी गोश्ट म्हळ्यार तांकां पार्ट्यो करपाक नाका, तांकां बुलोवपाक कोण शकना, कित्याक तांकां बुद्ध आसा. आयज बारीक मनशाक आमच्या बोमानूच उलयना सर. सगळ्याक संपूर्ण गोंयान जर पळयलो आयज यूथ खंय तरी भितर नाका त्या गोश्टी कडेन आनी हे अंधभक्त जाल्ले आसा पळय तेणी तांकां पिश्यान काडलेले आसा. आपलें अस्तित्व राखपा खातीर हे आयज भुरगे भायर सरना. अस्तित्व आमच्या गोंयान दवरलें जाल्यार हे स्टुडंट युनियन जे आसले पयले जावं भुरगे कॉलेजीचे, ह्या भुरग्यांनी आमकां हें राखोन दवरलां म्हणून हें गोंय उरलेलें. आयज आमचे भुरगे खंय तरी घरान बसून टीव्ही मोबायल आनी नाका त्या गोश्टी कडेन आकर्शीत जाल्या. गोंयचे तांकां पडलेलेच ना, आपल्या गांवचेच पडलेले ना. आयज तर पयलें तुवें काल्याक जर पयशे तर रथ नाचोवपाक जर भुरगो तुवें पयलो आनी तितलोच भुरगो आयज गांव राखोंक जर उबो रावलो आयज फाल्यां उबो हें जाता. आयज जर आमी जे पळय मांडला गव्हर्मेंटा कडेन थंय येवन तेणें फक्त उबो रावपाचो, ती गोश्ट आयज घडना. कित्याक हे जे राजकारणी आहा पळय ते खंय तरी तांकां डिवायड करता, नाका ते तकलेन घालता. तुजें हें वयचें ना तें. अरे वचपाचो प्रश्न आमचो गांव वयता, एका कोणाचे घर एका कोणाचे आनी कितें हो प्रश्न हांगा ना. आमचें अस्तित्व गांवाचो आसा, जें आमकां अस्तित्व राखोन दवरला जाणटेल्यांनी, जितून आमी खेळोन हांसोन खेळोन येयले, जें आमी मनयलें तें आमचें येणारें काळ. फाल्यां तुजी भुरगीं जातलीं, तुजो येणारो भुरगो जो आसा पळय अशें जर आमी हांकां करून दिलें बोमानूच चड. पूण गोंयान जर आमकां हे हाडून भायले हाडून भरले जाल्यार आमचो जो यूथ, आमचो फुडलो येणारी पिळगी जी आसा ती कशी जगतली हे जे भानूच ना. लाचार बळी जाल्ले आसा हे राजकारण्याचे. फुडलो विचार आमकां ना. हो विचार करूंक जेन्ना गोंयकार लागतलो, जो नीज गोंयकार आसा पळय, जेका खरोच मोग आसा ह्या गोंयचो, ह्या भुमीचो,
तोच हे विचार करतलो फाल्यां. आनी जर तर प्रत्येकान हो विचार केलो आनी हातीक हात घालून राजकारण कुशीन दवर, पार्ट्यो कुशीन दवरून जर तर आमी भायर सरले जाल्यार हें गोंय आसा तशें आमकां मेळटलें. नाल्यार येणारो काळ आयज जो घडला पळय तेज्या पेक्षा बत्तर परिस्थिती हे गोंयची जातली आनी हें गोंय म्हणटा तें केन्नाच आमकां पळोवंक मेळचें ना. एक म्हाका सांगात, आतां हो विशय आसा पळय, सरकारी पातळी वयलो विशय आसा किंवा बाकीचो विशय आसा, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा. पूण म्हाका एक सांगात, तुमी लिगल हें करपाचो खंय प्रयत्न केलो ना ह्या संदर्भात? सर लिगल हेजेर आतां वयता आसतना सगळ्यो गोश्टी केल्यो. तेणी आमकां सांगलें कितें, तुमच्या गांव वचना 4च घरां वयतलीं, तेज्या भायर कांय वयचें ना. तेन्ना कोर्टान जेन्ना केस चलता तेन्ना आमच्या आदोगादान तांकां सांगलें बरें 4 करता घरां म्हणटा जाल्यार ती 4 घरां हितूंतली खंयची ती आमकां दाखय. ही 4 घरां दाखोवपा खातीर तांकां 2 म्हयने लागले. आनी तेणी कितें हाडून दिलें जाणा 2-3 म्हयन्यांनी आमकां 4 सर्वे नंबर. आतां तुमी विचार करा, एका सर्वे नंबरान कितले घरां आसतलीं. अशें तेणी 4 दिले. म्हणजे तुमी कितली बसून फटिंगपणां करतले सर? म्हणजे हो जो प्रोजेक्ट आहा पळय तेजी बेज खऱ्याचेर ना, सगळी बेज आहा ती खोट्याचेर आसा. गडकरी सर वयर बसून जेन्ना पयशे सँक्शन करता 60 मिटराचेर, जेन्ना काला फायल तयार जाता ती 60 मिटराची फायल जाता, तेज्या वेळार काम करता आसतना ताका 40 मिटर फ्रिजींग जाता. आनी जेन्ना सीएम थंय ते PWDचे ऑफिसर दाखयता मेजपाक धाडटा तेन्ना ताका 20 मिटर मेळना. ती पळोवनूय जर थंय वयर दोळे उगडना जाल्यार आनी हांव कितें उलोव सर? बरें, आतां लिगल कांय जायना. लिगल सांगता तुका सर, लिगल हेजेर जेन्ना केस चालू आसा आयज पर्यंत एकाय डेटीक ते हजर रावना तेंचे ऑफिसर. आनी ते डेटी मागत आसा आनी काम थंय चालू दवरीत आसा आनी कोर्टूय डेटी दीत आसा आनी कोर्ट ताका स्टेय दिना. आनी आमी कितें करप? बरें, एक सांगात आतां म्हाका, आतां नेमके हो जो तुमचें आंदोलन आसा तेजें नेमकें भवितव्य कितें, किंवा गांवाचें आतां भवितव्य कितें नेमकें? आतां भवितव्य अशें आहा की आमी भायर सरलेले ते आमच्या अस्तित्वाक लागून, गांवचें अस्तित्व दवरतले. तुमी पळयलां आसतलें प्रियो गांवाची एक हिस्ट्री आसा. नायलॉन 66 कितले तरेन आमी कशें धुडकावून लायलें. आयज तांकां तरी गोंयचो साथ नासलो, पूण आमकां प्रत्येक गोंयकाराचो साथ आसतलो. प्रत्येक मनशाची आयज आमी मनां जिखलेली आसा. प्रत्येक मनशाक आयज गोंयच्या खबर आसा. बोमकार जे जडटा ते कित्या खातीर लडटा. आयज बोमकार हरले, गोंय हरलें. कित्याक आयज बोमकारांक जर हरयली जाल्यार खंयच्याच गांवांत खंयच्याच गोंयकाराक कापास्तां धाडची ना ह्या सरकाराक हरोवपाक. म्हणजे हेच्या लढाई आंदोलन चलचें ना, खंयचेच आंदोलन टिकचें ना आनी चलचें ना. जर तर आयज इतलें 2.5-3 वर्सांचें आंदोलन हेणी जर काबार केलें जाल्यार आयज ही मेसेज वयतली संपूर्ण गोंयांत की हेज्या फुडें आनी लडपाची ताकद ही कोणाच कडेन आसची ना. त्या खातीर आमी लास्ट पर्यंत आमचो जीव गेले उपकारता. आनी म्हाज्या हितून तरी हांव सांगता, हांव जो भायर सरला हे एका म्हाजें रगत गेले उपकारता. आनी प्रत्येक म्हाजे बरोबर जे आसा पळय तेणी प्रत्येकानी सांगलां आमचें रगत गेले उपकारता, आमी मेल्यार उपकारता, पूण हो गांव आमी लास्ट पर्यंत सोडचे ना. गव्हर्मेंटाक आमचेर बुलडोज करून वयचें पडटलें, आमकां मारून वयचें पडटलें. जे आंदोलन हांगा नायलॉन 66 जाल्लें तेज्या पेक्षा तीव्र आंदोलन हें भोवमान जातलें. आनी येणारो काळ हे गोपकार पळयतले, हे आमचे गोंयकार पळयतले. आनी गोंयकारांचो साथ 100% लागतलो आमकां. म्हणजे सहजासहजी जें आंदोलन जें चालू आसा पळय हे आंदोलन आमी सहजासहजी सोडचें ना. भोमा गांव आसा पळय तो आमी राखतले आनी तो राखपाक लागून आमी कितेंय करचें पडल्यार जाल्यार करतले. प्रश्न भुमिका आज तुमी घेतलेली आसा 100%. आनी ही जी भुमिका आमी घेतल्या ती लास्ट पर्यंत करतले. कित्याक आयज खंय तरी आमचेर इनजस्टीस जाता. आमी जे मागता पळय न्हू, आमी जर रॉंग आसले, एक प्रश्न आयज जर हो सीएम हांव सांगता हो गडकरी सर म्हाजे कडेन कापास्ताद आसा, गडकरी सरा कडेन बसोन म्हाका विचारपाची कापास्ताद आसा बाबा हें तुवें रॉंग केल्लें आसा म्हणून. एका प्रश्नाचेर जर हो सरकार आयज रायट तरेन येयल्लो आसा, तेंची एक गोश्ट जर खरी आसा, तो सीएम आसूं आमचो आमदार आसूं, आयज तुमच्या माध्यमान आनी एकदां हांव सांगता, हे बोमकारांक तुमी काबार करता आसतना तांकां रॉंग म्हणून प्रूफ करचें पडटलें. तुमी जर आमकां रॉंग आसा आमी म्हणून प्रूफ केलें जाल्यारूच तुमकां तो हायवे करूंक मेळटलो. आमी म्हणटा आमच्या प्रश्नाची उतरां दिया समोरासमोर. तो कोणाकूय हाड, जी प्रश्नाची उतरां ह्या बोमकारांची आसा त्या प्रश्नाची उतरां बोमकारांक जाय. म्हणजे एकूच बोमकारांचें एक म्हणणें आसा की तुमी आसा पळय तो आमकां बायपास दिवचो पडटलो, गांव काबार करपाक तुमी वचूं नाका. ही भुमिका आयज बोमकारांनी घेतलेली आसा आनी ती भुमिका आमी तडीक लायतलो हो निश्चय बोमकारांनी केल्लो आसा. 100%. संजय बाब, तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले. हो जो विशय गाजता
ताका एक क्लॅरिटी जाय आसली ती तुमी आयज हांगासर येवन दिली. सरकार कितें करता, तुमचो आमदार कितें करता, पंचायत कितें करता, लोक कशे वागता आनी कितें करता हें सगळें तुमी आमकां सांगलें. तुमकां धन्यवाद. तुमकां देव बरें करूं.